एक तुम्ही काल न्यूज वाचल्या असतली की सरकारान एक नोटिफिकेशन काढला 4 सप्टेंबराक की गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक सॅलरी सर्टिफिकेट जे पयलीं इश्यू जाताले ते आता इश्यू करपाचे बंद करप. गव्हर्नमेंट ऑफिसर कशे असतात, हे सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर लोन घेतात घर घेवपाक वा आनी कितें कारणां खातीर. सो तांणी आतां अशें केलां की हे सॅलरी सर्टिफिकेट दिवप ना आनी हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक रायट दिल्या की ड्यू डिलिजन्स करून ऑन बींग सॅटिस्फायड दॅट द एम्प्लॉई इज फायनान्शियली सावंड टू रिपे द लोन अमावंट हें पळोवन मागीर तुज्यान दिवं येता म्हणून. म्हळ्यार बेसिकली म्हाका दिसता सरकारान एक नवी करप्शनाची स्कीम डिपार्टमेंट हेडान इंट्रोड्यूस केल्ली आहा. आतां हाचो इतिहास कितें? इतिहास असो आसा की 2001-02 मनोहर पर्रीकार जेन्ना मुखेलमंत्री आशिल्लो तेन्ना ताणें क्रेडीट सोसायटीक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर तांच्या हातान जर 30% पयशे उरता ऑफ देअर सॅलरी, सगळे प्रोविडंट फंड हे ते कट करून लास्ट 33% म्हळ्यार 1/3 अमावंट जर उरता जाल्यार सॅलरी सर्टिफिकेटाच्या बेसिसाचेर तांकां लोन दिवप हें अलाव केल्लें. 20 वर्सां नंतर होच बीजेपीचो सरकार म्हळ्यार पार्टी सेम आहा पूण पॉलिसीज सामक्यो बदलल्यात. आतां कितें म्हणटात ते थोडे पयलीं तांणी HBA काडली, हाऊस बिल्डींग अलावन्स जे आशिल्लें तें ना केलें. आतां ते म्हणटात की सॅलरी सर्टिफिकेट इश्यू करून तुका मेळचें ना, पूण दर हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक दिसता ताका दिसपाचें आनी कितें आहा ताचेर की ताका दिसता जाल्यार ताणें तें दिवपाचें म्हणून, म्हळ्यार डिस्क्रेशन हाडलें. आतां गव्हर्नमेंट एम्प्लॉई कितें करता ते ऑलरेडी तुमकां सगळ्यांक खबर आहा की करप्शन सगळ्यान वाडलां. खंयचेय शासकीय कामा खातीर पयशे लांच दिनासतना काम जायना गोंयांत. हें सगळ्यांक उघड कळिल्लें आहा. तातले तातूंत आतां विथ दीस मेजर ऑफ नो सॅलरी सर्टिफिकेट गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक कितें ऑप्शन उरता? बॅग, बोरो ऑर स्टील. कोतान म्हळ्यार ब्रायबरी घेवप, कोणा कडेन भीक मागप, नाजाल्यार बोरो करप. बोरो करपाक तांकां मेळचेंच ना कितें तो बोरोईंग बंद करता तांचें. सो हें गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजां फुडें पर्याय सरकार हाडून दिता. आनी हेड ऑफ डिपार्टमेंट आतां कितें म्हणटलें की तुवें जर आपल्याक ब्रायब दिली जाल्यार आपूण तुका सर्टिफिकेट दिता आनी त्या सर्टिफिकेटाचेर तुका लोन मेळटा. म्हळ्यार पयलीं लोन दिवपाक पयशे खाताले कोऑपरेटीव बँकांनी हे ते आतां सरकाराचे एम्प्लॉईजांचे सरकारीच हेड ऑफ डिपार्टमेंट ही ब्रायब घेवपा खातीर एक एव्हेन्यू नवो तयार केल्लो आहा. 2 वर्सां पयलीं अशें जालें की एक ऑफिसर नॉर्थ गोंयचोच ताणें एक बोगस सर्टिफिकेटाचे बेसिसाचेर लोन घेतलो आनी मागीर कळ्ळें की हें सॅलरी सर्टिफिकेटूच बोगस आशिल्लें. हांगाचोच एक मंत्री लागींचोच ती फायल घेवन न्हिदला. फायलीचेर एक्शन कांय घेना तो जो ऑफिसर बोगस सर्टिफिकेटाचेर जे लोन घेतिल्लो तो म्हाका दिसता मंत्र्याक लागीं आहा. आय डोंट नो कित्या खातीर, पूण मंत्री ताचेर एक्शन घेना. सो म्हाका दिसता अशी एव्हेन्यूज आतां कितें आहा, आमी एक प्रोएक्टीव आनी जागृत ओपोजिशनांतले लेजिस्लेटर अशें म्हणून वळखतात म्हणून हें पॉयंट आवट करचें पडलें आतां. नाजाल्यार हें एसेंब्ली इश्यू हो खरो कॉलिंग एटेन्शन बी हाडपाचो इश्यू, पूण आतां एसेंब्ली कांय लागीं ना. एसेंब्ली आहा फुडल्या वर्सा. सो हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सरकाराचे दोळे उगडे करूंक सोदता की सरकारान हे असले एव्हेन्यूज उगी लोक हे घालून देखो 4 सप्टेंबराचो सर्क्युलर हो सर्क्युलर इमिजिएटली विड्रॉ करचो आनी जे पर्रीकारान 20 वर्सां पयलीं जी प्रॅक्टीस एडॉप्ट केल्ली तीच परती चालू दवरची. कित्याक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजांक बरें जगपाक तांकां रायट आसा. तांकां आतां 7th पे कमिशन मेळटा खूब जाणांक. सो तांचें कमी तशी जोड ना, तांची जोड बरी आहा. सो तांकां सॅलरी सर्टिफिकेट ऑफिशियल मेळूंकूच जाय आनी ताचेर ताणें लोन घेवंकूच जाय. सो म्हाका कळना की सरकाराचें म्हळ्यार मेंटॅलिटी वो तांचे विचार कितें आसा ते. लोन घेवप वायट, लोन इज कन्सिडर्ड अ प्रोग्रेस न्हय.
सरकार 2-2 दिसान लोन घेत आहा आणि लोन कित्याक घेता इव्हेंट्स करपा खातीर घेता आतां नॅशनल गेम्स विल बी द नेक्स्ट इव्हेंट सो इव्हेंटाक तुम्ही लोन घेतात आणि गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजान आपले कितें घर बांदतलो वा आपले कितें करतलो जाल्यार ताणें लोन घेवप ना सो कसलो कायदो सरकारी एम्प्लॉईजांनी सरकाराचेच अंडर जे काम करतात तांणी पळोवचें की बाबा हें कसलो तेंचेर अन्याय जाता तो आनी म्हाका दिसता हो सर्क्युलर सरकारान बेगींतल्या बेगीन विड्रॉ करचो आनी कितें आहा एक एव्हेन्यू न्ही तो 2 भशेन आसूंक शकता की आतां मंत्रीच पयशे करतात सो ऑफिसरांकूय हेड ऑफ डिपार्टमेंटान पयशे करपाक एक नवी कोणे तरी आयडिया हाडली आसतली सो ही नवी आयडिया ती हेड ऑफ डिपार्टमेंट पयशे कशे करतले आनी सकयली जे डावन लॅडर जे कोण आसात ते आतां सगळ्या कडेन पयशे मागीत रावतले बॅक बोरो स्टील ते सो करप्शन 100% हातून वाडटलें तेच चालू आशिल्लें न्ही आतां मेरेन पळय आतां तूं जर लोन घेतलो तूं एक गॅरंटी दाखयता आनी लोन तूं घेता सरकारी एम्प्लॉई जर लोन घेतलो जाल्यार तो आपले सॅलरी सर्टिफिकेट दाखयता आनी परीकारान कितें म्हणिल्लें की 1/3 म्हळ्यार 33% पेमेंट ताजे जर हातान उरता सगळें पे बी करून जाल्यार ताका लोन बेस्ड ऑन दॅट सॅलरी सर्टिफिकेट दिवचो म्हणून तातूंत चूक कितें आहा अरे फाल्यां ताजे भुरग्याचें लग्न आहा वो ताजें आनी कितें आहा तो घर आपलें इम्प्रुवमेंट करूंक सोदता ताणें घेवप ना लोन सो लोन फॅसिलिटी लोकांक मेळची दीस इज अ सिग्नल ऑफ अ वायब्रंट इकॉनॉमीक पावर भायल्या देशांनी कोण आपले सेव्हिंगांतले पयशे केन्नाच इन्व्हेस्ट करना सदांच धंदो म्हणटा तो कितेंय करप तें लोनाचेरूच करतात भायर कंप्लिटली मॉर्टगेजाचेर चलता न्ही इंटरनॅशनल हें सो वॉट इज दीस सडनली दीस इज बॅड न्ही सो हांव मागता तुमी बी अशे चतूर रावात रे कित्याक एक सरकार जे काडटा ते अशी स्किमी आसता तांच्यो चोरपाच्यो स्किमी ह्यो कळ्ळें न्हू प्रायव्हेटाचे डिफरंट इश्यू हो स्पेसिफीक गव्हर्नमेंट एम्प्लॉईजाचो इश्यू दितालेच आतांय दिव येता म्हणटा तो पूण कशें हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक जर दिसलें की तुज्यान फारीक करूंक जाता हेड ऑफ डिपार्टमेंटाक कशी सपनां पडटली तूं ताका एकदां खावयतलो तेन्ना ताका सपनां पडटली हांव खावचो ना म्हाका मेळचें ना कळ्ळें तुका न्ही अरे अशें डिस्क्रेशनाचेर डेमोक्रेसी चलना डेमोक्रेसी चलता कायद्याचेर कायदो कसो आसता की कायदो असो आसता की कायद्यान समानता आसता तूं एकल्या खातीर एक कायदो दुसऱ्या खातीर दुसरो कायदो डिस्क्रेशन ऑफ द हेड ऑफ डिपार्टमेंट इज हाय अशें जावंक शकना दीज आर नॉट सायन्स ऑफ अ गुड डेमोक्रेसी ऑर वायब्रंट डेमोक्रेसी कांयच ना तूं पळय सर्क्युलर हो सर्क्युलर तो 4 सप्टेंबराचो सर्क्युलर hardly few days are there for Tiger Reserve. Government, High Court has given the order for the government for 3 months, but still, I think the government is not clear. What do you like to say? The Advocate General is on record today to say that the High Court's order is defective. It is looking into only one letter. It is a reaction to one letter. So I think the Advocate General is exceeding his brief, or is going beyond his pay grade. Because an Advocate General is finally advocating for the government. He cannot be giving judgments on a High Court judgment. The High Court in its wisdom has felt that the Tiger Reserve is a necessity. A Karnataka minister has been on record saying that because of this imminent declaration of a Tiger Reserve, the diversion of Madai River may not be possible. A minister of the central government hailing from Karnataka, he has said this. He has been on record. So I think it makes the case for Tiger Reserve all the more stronger. That if we want to save our lifeline, we have to see to it that the Tiger Reserve is declared at the earliest. So जो AG उलयता तो म्हाका दिसता political भाशण आहा. He is speaking for certain politicians who have come out saying that they don't want the Tiger Reserve.
So they appear to be anti-environment. And the people of Goa and the judiciary seems to be pro-environment. So the thing is very simple. If you want to save Goa, if you want to save your lifeline of Madai, you will have to have a tiger reserve. Tiger is the only way you can fight Karnataka. टायगर रिझर्व नाका म्हणून विश्वजीत राणे ताजी बायल आनी थंयचे लोक आनी सरकाराचे खूब जाण ऑन रिकॉर्ड गेल्ले आहा की टायगर रिझर्व आमकां नाका म्हणून. तांकां कित्याक नाका तें तांकां खबर आहा. कोर्टाक कित्याक जाय हें कोर्टाक खबर आहा, कोर्टान सांगिल्लें आहा. सो ताजेर आय एम नॉट सिटींग इन जजमेंट ओवर दॅट. आय एम ओनली सेईंग that when a minister from Maharashtra says, Karnataka says, a union minister says, ki Madaiche diversion may now not be possible because of the tiger reserve, it makes the declaration of tiger reserve all the more important for Goa. फुल मिसगायडींग चल्ला. इको सेन्सिटीव म्हळ्यार गाळ अशें सरकार चित्ता अशें दिसूंक लागलां. पूण जें सिक्किमाक जालां, जें हिमाचलाक जालां, जें एंटायर नॉर्थ इंडियेक जालां ओवर डिव्हलपमेंटा खातीर आनी अनप्लॅन्ड ओवर डिव्हलपमेंटा खातीर, तें गोंयांत जावचें न्ही हाजे खातीर म्हाका दिसता मंत्र्यांनी आपले दोळे उगडे करचे आनीक उलयतना विचार करून उलोवचें. एट द सेम टायम आय एम नॉट सेईंग दॅट डिव्हलपमेंट जावंक जायना. फॉर एक्झाम्पल पेडणे असले तालुक्यात जंय एअरपोर्ट आयला थंय साहजीक आहा की डिव्हलपमेंट जातलोच आनी डिव्हलपमेंट जावंक जायच थंय. पेडणे एरियेन जर एअरपोर्ट एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट जातलो जाल्यार यू कॅनॉट मेंटेन एंटायर इकॉलॉजी ऑफ पेडणे एंड हॅव द एअरपोर्ट एंड डिव्हलपमेंट देर. यू कॅनॉट डू दॅट. सो खंय तरी बॅलन्स यू हॅव टू स्ट्रायक. हांव म्हणना की सामकेंच तशें क्लीन दवरचें, बट एट द सेम टायम सगळ्यांत जें तुमी करपाक गेल्या, जें तुमी T20 खेळिल्ल्या भशेन खेळटा तें ताजी लक्षणां अशीं दिसता की ह्या वर्सानूच गोंय विकूंक काडलां आनी सामकें फास्ट ट्रॅक सेरीचेर घालां. कितें जालें? हय. मागीर नॅशनल गेम्साचे फाटल्यान कितें खूब कितें आसा तें हांवें उलयल्लें आहा. पूण जेन्ना फाल्यां नॅशनल गेम्स सुरवात जाता तेन्ना आज गोंयचें नांव पेड्यार करप, हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हें म्हाकाय बी सोबना. सो आज हांव नॅशनल गेम्स बऱ्यो जावच्यो आनी त्यो आय एम विशींग मिस्टर गोविंद गावडे एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर ऑल द व्हेरी बेस्ट की बऱ्या भशेन ऑर्गनायज करच्यो, गोंयचें नांव वयर दवरचें. प्रधानमंत्री येता अशें म्हणून आयकलां. प्रधानमंत्री येता जाल्यार प्रधानमंत्र्याचे फुडें गोंय एक प्रगतीशील प्रदेश, इतले पयशे जे घाल्या ते फक्त इव्हेंटांक वचूंक ना पूण कितें तरी ताजो गोंयाक फायदो जाला अशें दाखोवचें. आनी स्पोर्ट्समॅनांक फेसिलिटी दिवनूय बी बरें जावचें म्हणून आय विश द गव्हर्मेंट ऑल द व्हेरी बेस्ट. देर आर लॉट ऑफ मिसगिविंग्स अमॉंग स्पोर्ट्समॅन which I am aware of, but I don't want to point it today. I don't want to be a spoiled sport. Oppositionan आसा म्हणून सरकाराचें कितें तरी चुकचें अशी इच्छा म्हजी ना. हांवें देवा कडेन मागूंक नाशिल्लें की ताजमहल पडचो म्हणून, पूण तो पडलो म्हणून तें उलोवचें पडलें त्या टायमार. तशें हांव मागना की कितें वायट जावचें म्हणून. ऑन द कॉन्ट्ररी बरेंच जावचें अशें हांव देवा कडेन मागता. On the border, how do you look at it? When Karnataka Excise Department is catching. Normally, whenever something is caught, the general perception is it is just the tip of the iceberg. म्हळ्यार 100 ट्रक जर गेले जाल्यार एक ट्रक धरतात. म्हणटकर गोंय आनी कर्नाटका भितर ट्रेड बरी चालू आहा. सगळें चल्लां म्हळ्यार गोवा इज शायनींग ऑन द बॉर्डर्स. आनीक कर्नाटकान आतां हें धरचेंच पडटा कित्याक कर्नाटकाक रेव्हेन्यू जाय. थंयच्या सरकारान 6 गॅरंटीज काय 5 गॅरंटीज तांणी इम्प्लिमेंटेशन स्टार्ट केलां आनी तो सरकार थंय ते गॅरंटीजा खातीर तांचे कडेन पयशे उरूंक ना.
आनी इन एडिशन दे आर एन ओपोजिशन गव्हर्मेंट. सो रेव्हेन्यू मॉपिंग अपा खातीर तांणी ह्यो रेड मारच्यो पडटल्योच आनी धरचे पडटलेच. कित्याक एवरी ट्रक फ्रॉम गोवा दॅट गोज इन टू कर्नाटका इज मेकिंग कर्नाटका गव्हर्मेंट लूज रेव्हेन्यू. आमचो सोरो आनी तांच्या सोऱ्या भितर खूब जमीन आसमान फरक आहा. नॅचरली दी स्मगलिंग हॅज टू it's a cross-border smuggling. So it has to be brought down, and if they are doing it, it's good because they are going to get revenue. The only way they get revenue is that. आता गोंयच्यान धाडटा कोण तो ताका लॉस जाता. तो म्हजो कांय कोण सोयरो ना. कोण तो धाडटा ताका लॉस जाले. आतां ताजें कितें ताणें इतलें ते जोडलां थोडे लॉस जातलोच. Crossing from the Goa border. गोवा मस्ट बी एडॉप्टिंग अ थिंग की तूं म्हजे कडच्यान घेतलें आनी तूं घेवन गेलो म्हाका कित्याक पडला. थंय ताणें धरलें जाल्यार धरलें. कितें आहा कोऑपरेटीव फेडरलिजम म्हणटा फकत स्टेटमेंट आहा. इट इज जस्ट अ स्लोगन. देर इज नो कोऑपरेटीव फेडरलिजम. गोवा सेज यू बाय माय लिकर एंड टेक इट. इफ यू गेट कॉट इज युअर लक, बॅड लक. कळ्ळें तुका न्ही. वी हॅव गॉट अवर रेव्हेन्यू फ्रॉम द सेल. नाव इफ कर्नाटका इज कॅचिंग इट दॅट्स युअर बॅड लक. असो एप्रोच आसतलो तो. पूण हो एप्रोच बीजेपीचो सरकार कर्नाटकांत आसतना नाशिल्लो. म्हळ्यार तेन्ना तालमेल बरो आशिल्लो. कित्याक ते बरे घेत आशिल्ले जाल्यार हांगाच्यान धाडीत आशिल्ले अशें दिसता फॉर अ कॉमन मॅन. आय एम नॉट मेकिंग दीस एक्युजेशन. बट द फॅक्ट दॅट अ चेंज इन गव्हर्मेंट हॅज लेड टू वॉट यू feel is a very clear action against bootlegging, against cross-border smuggling of liquor, means that all this time everything was happening in a very relaxed and peaceful manner because both the governments were hand in glove. So that means either गोंयची BJP नाल्यार कर्नाटकाच्या BJP लागीं आशिल्ल्या थोड्या मनशांक हे धंद्याक मातसो फटको बसला अशें दिसता. लोक घेवन येतात इश्यूज. गोंयांत आतां एक्सटॉर्शन थोड्या तेंपान थोड्या दिसांनी कळटलें की एक ऑर्गनायज्ड एक्सटॉर्शन चालू आहा इन डिफरंट सेक्टर्स. एक्सटॉर्शन म्हणटा तें पयलीं आमकां दिसतालें की फक्त टुरिझम इंडस्ट्री आनी एंटरटेनमेंट इंडस्ट्रीन एक्सटॉर्शन जातालें म्हणून. आतां आयकूंक येता की प्रायमरी इंडस्ट्री म्हणल्यार लायक प्रायमरी इंडस्ट्रीज लायक एग्रीकल्चर ऑर फिशरीज हातून पसून चालू आहा. पूण तें हांव तुका ओपन करना कित्याक ताजेर कंप्लेन येवनी. तुका 2-3 दिसांनी कंप्लेन येतकच तुमकां कळटलें. पूण एक्सटॉर्शन इज देर ऑन इवन fishing industry is what I have heard. I am not making a clear statement because the complaint is yet to be filed. But people who have come to me have complained to me of this. And this must be happening with blessings from the top.